हांव आतां कवळेकार बूक स्टॉल हे कवळेकार बूक स्टॉल आनी ही ओल्ड मुन्सिपाल्टी तेजे सकयल येयला पळय. हांगा आतां कितें जालां पळय, हांगा परिस्थिती आनीक गंभीर जाल्या सारकी रस्त्याची. हेजेर फाटल्या फावटी हांवें व्हिडिओ काडलेलो तेन्ना तेंच्यांनी पेज मारलेलो. आतां पळय आतां वर्स जाला पळय कितें जालां तें पळय. हांगासर केदो व्हडलो खड्डो पडला पळय. तेंच्यांनी पेज मारलेलो जेन्ना व्हिडिओ केलो तेन्ना रोखडोच दुसऱ्या दिसा पेज मारलेलो. म्हळ्यार आतां सारकें वर्स जाला सारकें. म्हणल्यार हांगा जालां कितें आतां पळय. आनी हांगासर हें जें आतां जंक्शन जाल्लेलें आहा हें आतां अशें जालां. इतली ट्रॅफीक हांगासर आसता, इतली ट्रॅफीक आसता हांगासर. आतां 5:45 जाल्या वरां तांची. हांगासर सिग्नलां घातलेलीं, ट्रॅफीक सिग्नलां घातलेलीं ती काडली. लास्ट पर्यंत ती चालू जावंक ना. वर्सभर उरली ती काडली सिग्नलां. त्यो सकयलसून गाडयो येतात, वयरसून गाडयो येतात, मागीर परत्यो अश्यो वयतात वयर, परत्यो भितर वचूंक सोदता. सबंद दीस हांगासर सबंद दीस हांगा ट्रॅफीक आसता. पळय कितें जालां ती. लोकांक चलोंक तर मेळना तें जालेंच. दुयेरानूय दाखयलां हांवें. फुटपाथ ना, लोकांक चलोंक मेळना, नॅरो रोड. हांगा परिस्थिती तीच आहा. जर कोण क्रॉस करतलो हेवटेन तेवटेन वचोंक जाल्यार ताका कशेंच शक्य ना क्रॉस करपाक. आतां लोक केन्ना केन्ना गाडयो उब्यो करतात म्हणून लोकांक क्रॉस करूंक मेळटा, नाल्यार ना तें ना. आतां जो कोण स्कुटरेन वयता पळय कितले त्रास जाता पळय हांगासर. पळय कितें जालां पळय. पळया ओल्ड मुन्सिपाल्टीच्या सकयल हें कवळेकार बूक स्टॉल आहा. तेच्या फुडल्यान तशेंच हॉटेल विलेना तेच्या फुडल्यान हो रोड गेला तो अलंकारा कडेन. हेची आनी परिस्थिती हो जो स्ट्रेट रोड गेला तेजी परिस्थिती आयजूच न्हू वर्स जालेलें आसतलें. सामकी आतां वर्स जाल्या सारकी. फुडें फुडें वयता तशें वर्स जाला. मागीर आमच्या रेमान्स हॉस्पिटला कडेन थंयसरूय तेंच जाल्लेलें आहा. चर्चीच्या फाटल्यान थंयसरूय तेंच जाल्लेलें आहा. हें पळय हें कितें जालां पळय. माझे नाव उदय हिरवे. हांव आमच्या पोरन्या मुन्सिपाल्टी कडेन आसा. ही परिस्थिती पळयात आतां. गव्हर्मेंट सुटलेलो आसा. ही म्हापशा बस स्टँडार वचपाक रोड आसा आनी कोर्टा कडेन ते वणगे पळयात केदे व्हडले पडल्यात ते. स्कूटर सुद्दां घेवन कोण जर वचत जाल्यार तो म्हणून पडटलो. पळयात ही परिस्थिती म्हापशेची. हे पळयात वणगे पळयात. हे फाटल्याच्यान आमी घातलेले. आतां पळयात हे गाडी पळय कशी येता ती. गाडी पळयात पळयात गाडी कशी येता ती पळयात पळयात. ही 4 व्हिलर म्हणून चालवा जावं शकता. 2 व्हिलर एक बायल कोण येयली ताका जबाबदार कोण. केदो व्हडलो वणगो पळयात. हो पळयात पळयात टायर पळय केदो व्हडलो पडटा पळयात पळयात. हे पळय ही परिस्थिती पळयात. हे मुन्सिपाल्टी दिसना काय कोणाक लागता. PWDक लागता काय मुन्सिपाल्टीक लागता. अरे करात मरे कोणाक रावल्यात रे. एक सारको का पावस पडना. डांबार बरें केमिकल घालात त्या हितून. सॉरी डांबारान न्हू आमच्या सिमिटान केमिकल बरें घालात आनी घालात मरे. चवथ तेकली मरे. चवथी पयलीं कोण मेल्लो जावं तुमकां. हे पळय मरे कशें उसाडा पळय मरे हांगा उदक. हे घाण उदीक पळय मरे उसाडा कशें. अरे म्हाका सांग मुन्सिपाल्टी इतले लोक वयतात हांगासून. हे मुन्सिपाल्टी हांगासून वाट वचपाक आहा थंयसून वाट वचपाक आसा. ना हे कितें चल्लां तें पळयात मरे. लक्ष घालात मरे. वणगे पळयात मरे केदे व्हडले पडल्यात ते. भंय दिसता भंय दिसता. केदो व्हडलो वणगो पळय. केदो व्हडलो वणगो आतां पळयात. केदो व्हडलो वणगो आहा पळय. हो पळय केदो व्हडलो वणगो आहा पळय. हे चल्लां कितें रे म्हापशें आमचे. एकट्या कावन्सिलराक दिसना. गव्हर्मेंट सुटलो मरे. ह्या टायम एक्सिडंटूय जावं शकता. तो आपणें पुलीस काम करता पळय काय बरो करात मरे. पण 1 2 3 4 वणगे आहेत हांगासर. हो जो रोड आहा ही आमची चर्च सेंट जॉर्ज चर्च तेच्या सायडीकसून जो रोड तार ब्रिजा वरसून येयला तो रोड हो. हांगा पळय हांगा तशेंच हेकाय तशेंच कितलेच म्हणे जाले. हे रोडाची परिस्थिती अशीच ही अशीच आहा सेम आहा. मदीं मदीं कितें घातलें आमी तेजे एक व्हिडिओ केल्लो फाटल्या दिसांनी. आतां जाल्यार सामकें वर्स जालां. आतां पळया कितें जालां तें.
हय म्हापशेचे लोक म्हणटात बेस्ट रोड म्हणटात गोंयचे खरें पळोवंक गेल्यार बेस्ट रोडूच हे हांकां आनी कितें म्हणटलो हय तशें आतां हांव पावला कलंगूटकार हॉस्पिटल आहा तेच्या फुडल्यान हांगा जाल्यार परिस्थिती सारकी आनीक गंभीर जालेली आहा हे फाटल्या दिसांनी आमी हेचेर व्हिडियो केल्लो तेन्ना मातशे 2-3 कडेन हेंच्यांनी पेज मारलेले आनी तेजो कांय फायदो जावंक ना पेज मारलेले बेश्टे खड्डे थोडे आहा ते फूल जाले पळय कितें जालां तें कशे खड्डे पडल्यात पळय म्हापश्यां वयता ते खड्डे जाल्यात हय कसो त्रास जाता लोकांक हांगासर चलपाक जाल्यार चान्सूच ना चलोन वयतले जाल्यार हें आतां आमी चंद्रार पावल्या भशेन हांगासर खड्डे पडल्यात पळय कित्याक अशे खड्डे आहात की गाडयेचें तुजें सस्पेन्शन मोडून पडूंक शकता हें आतां रेमंसाच्या फुडल्यान पावला हांव बरें हेजेर फाटल्या दिसांनी केल्लो व्हिडियो तेन्ना एक 2-4 जाग्याचेर तेंच्यांनी पेच मारलेले आनी बाकीचे मेन आहा ते तशें नासलेले त्रास जाता तुका हय रस्ते चलोवंक म्हणून आतां कितली वर जालें रस्त्याचें कामूच कांय ना आनी येयल्ले फाटी हेच जाता मरे प्रॉब्लेम तर कितें तरी करूंक जाय न्हू उपाय हे मारतात पेज मारतात ते उपकार पेज मारून फायदो कितें आज पेज मारल्यार फाल्यां वयतात मरे ते आनी बरें करात न्हू आतां कितलीं वर्सां आमी पळयतात म्हापशेचो MLA कांयच पळयना कांयच करीत ना कितें फायदो हां आनी सगळे गाडयेचो वाड लागता मरे गाडी फिट आमी आतां थोडे फाटी आतां कितें गाडी म्हाजी हें जावन शॉक्स गेले आनी ते लागता उलयन हांव कितें सस्पेन्शनाची वाड लागता म्हणून खूबच मरे सगळें चल बरें धुलेर म्हापसा मेन रोड नायक स्टोर हांगासर तेजे फुडल्यान हे खड्डे 2 दिसतात सामके डेंजरस खड्डे हे वर्साचे खड्डे हांगा पडटात मागीर हांगासर कोण कोण माती घालता गुणे घालता म्हणल्यार आमची ऑथॉरिटी कांय करिना सामके डेंजरस आनी हो जो रोड आहा नेवरो रोड हो हांगा चलपाक फुटपाथ ना लोकांक चलोंक मेळटा पळय कोण चलोन वयतलो जाल्यार तशेंच हांगा वाळकी शॉपा कडेन थंयसरूय बरे मेजर खड्डे पडले ते जाल्यार दिसच नात थंयसर तर ते उदीक तांबडें दिसता हांगासर कांयच कळना हांगा अशें आहा की जेन्ना स्कुटर वयता आनी तो पडटा तेन्नाच कळटा हांगासर हो एक रोड गेला डांगी कॉलनी हें वाळके शॉप हांगा इतल्यो गाडयो असतात की तुका उबो सुद्दां रावंक जायना असो आतां व्हिडियो करतले जाल्यार इतली हांगासर ट्रॅफीक आसता आनी तितून हे खड्डे हे सामके डेंजरस आहा ते हेजे पयलीं फाटल्यान जाताले एक्टिवा शोरूमा कडेन ह्या फावटी हेवटेन जालें पळय हेजेर कितें तर मातशें फास्ट जावंक जाय कळाय ना ते रातचे जाल्यार कांयच कळना आतां नायक स्टोराचो पात्रांव महेंद्र नायक म्हाज्या फुड्यान आहा तेच्या फुड्यान हे वर्सां हे खड्डे पडटा हांगा न्हू हांगा खड्डे पडत आसा हांगा 2 खड्डे पडलेले आसा हेका जिम्मेदार कोण फाल्यां काय कोण पडलो जाल्यार हेका जिम्मेदार कोण म्युन्सिपाल्टी आसा काय चीफ ऑफिसर काय इंजिनियर आसा हेका बेगीनच्या बेगीन हे खड्डे मातशे चवथी पयलीं बंद करून घालपाचे आनी गाडयो वयता चवथीच्यो गणपती घेवन वयता त्यो मातश्यो सुरळीत वयच्यो हीच अपेक्षा आसा तुमचे कडेन तसो हो एक आहा खड्डो हांगा हो मेजर जाल्लो आहा बरो डीप जाला आनी हो रस्तो असो आहा आतां हांवें फाटल्यानूय सांगला रस्तो इतलो नॅरो रोड आहा हांगासर कोणी चलोन दाखोवचें नाल्यार जे कोण ऑफिसर आहा व्हडले ऑफिसर आहा तेंच्यांनी हांगा येवचें धुलेर म्हापसा आनी ह्या रोडाक ह्या टायमार जावं सकाळच्या टायमार जावं चलोन वयचो हांगासून पेट्रोल पंपा कडेन पर्यंत चलोंक जातालें पळय तुमकां
हांगा खळयेन देंवचें पडटा लोकांक. ह्यो खळयो आहा सायडीक फोडपाच ना, रस्ते नेरो तितून हे खड्डे. हो बरो डीप खड्डो आहा. हे डीप फार्मासीच्या फुडल्यान, हे पळय डीप फार्मास आहा तेच्या फुडल्यान हे धुल्यार मेन रोड म्हापसा. हांगा स्कूटरवालो पयर एकलो पडला रातचो. पळय कितल्यो गाडी कशी वयता पळय, कितलो डीप आहा पळय कळना. पळय 2 बसी सुद्दां सोडपाक कितलो त्रास जाता तो पळय हांगासर. तेन्ना कोण चलोन वता तेजे कितें हालत जाताले. हय सावकाश सावकाश. हय आतां मातसो फुडें येयलो विलेन हॉटेला कडसून अलंकार रोड आहा थंयसर आमी आतां. हांगा गॅसमॅन आहा पळय. हांगा अशे खड्डे पडल्यात आनी हांगासर तशी ट्रॅफीक आसता. इतली ट्रॅफीक आसता कळना, कोण खंय वयता तो कळना. हे खड्डे चुकयतना आनी मागीर झगडीं जातात आनी मागीर एक्सिडंटूय जातात. पळय कशें जालें पळय. आतां मातसो फुडें येयला अलंकार पावता पावता जेवेरन सन्स. हांगा टेलर आसलो आदलो. हांगा जेवेरन सन्स तेच्या फुडल्यान आतां हें. हांगा अशी परिस्थिती आहा. आयचेच न्हू, हाका कितलेच म्हयने जाले. फक्त मदीं मदीं पॅचीस मारलेले आनी कांयच करूंक ना. 2 व्हिलर जाल्यार चलोवंकूच जायना हांगासर. आनी तूं खंयच्या सायडीक रावतलो तोय कळना, तुका सायडीक रावंकूय मेळना. जेन्ना 4 व्हिलर येता तेन्ना अशें जाता की हांगासर पळय हांगा सुद्दां 2 फावटी कोणाचे स्कुटरी पडलेले आहा सायड दिताना. हेजी आनी परिस्थिती सामकी हांगासर वर्स जाल्लेली आहा. अशें ते पॅच मारून रस्तो सारको जावपाना. फूल रस्त्याचीच चाळण जाल्लेली हांगासर. आनी फुडें फुडें तर खूबच आहा. फुडें हेच्या फुडें